जोयाला सोबूक अवस्वर 2 आणि ओळ 12 ताच्या पयलीं वयर कितें बरयलां का जोयल चॅप्टर 2 12 ते 13 पाताक रडोंक उलो उलो पाताक रडोंक उलो आता खाली करेजमाच्या दिसांनी मात्र न्ही पाताक रडोंक उलो जेन्ना तुका भोगता हांवें चूक केल्या वायट चिंतलां वायट उलयलां वायट पळयलां वायट केलां आदारलां देवाक मन वाटलें कितेंय तुवें आनी हांवें आमी केलां म्हूण तुका कळटना भोगतना देवाचें उतर आयकतना समजतना त्याच घडये पाताक रडोंक उलो आनी तातूंत 13वी वळ कितें म्हणटा जोयल चॅप्टर 2 वर्स 13 तुमची काळजां पिंजा न्ही तुमची वस्त्रां न्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाशी परतून येया देवाशी परतून फाटीं येया कित्याक तो मोवाळ आनी काकुळदार सोंसणीक आनी दयेन भरलेलो तुमची काळजां पिंजा न्ही तुमची मुस्तायकी न्ही तुमची वस्त्रां देवाशी फाटीं येया कित्याक तो मोवाळ आनी काकुळदार सोंसणीक आनी दयेन भरलेलो आनी क्यास्त लावचे विशीं तो सुरसुरता देवाक तुका आनी म्हाका क्यास्त दिवंक लावंक नाका भाव भयणीनो तो मोवाळ तो काकुळदार वडेल्या देवा ते पाटी परतल्ल्या सगुर्त हांगाय देवाचे वता तुका आनी म्हाका उलो दिता देवात थंय पाटीं परता इसायाच्या बुकांत हांव 50 आनी 5 वर्स 7 कितें म्हणटा का आयजाया 55 वर्स 7 कोटो मनीस आपली वाट सांडू कोट्यो वाटो सांडा कोटो मनीस आपले वाट सांडू आनी नश्टो मनीस आपली चिंतना सोडू नश्टो मनीस आपली चिंतना सोडू सर्वेस्परान ताची दया करचे खातीर सर्वेस्परान तुजी म्हणजे आमची दया करचे खातीर तो सर्वेस्पराशी पाटी येवं सर्वेस्पराशी पाटी आमच्या देवाशी तो येवं देवाशी पाटी कित्याक ताचे कडेन आसा भरपूर बोगसाणी भाव भयणीनो देवाशी पाटी येवंक उलो आज आमच्या पातकावरी आमचे मदें आनी देवा मदें कितें वेगळो आसार जाता आयजाया 59 वर्स 1 and 2 जे पाताक तूं करताय तक्षण वेगळो आसार जालो कोर्टा वसाचें म्हणना डायवर्स जोडूंक जेन्ना तुवें आनी हांवें आमी पाताक आदारलें तक्षण तुजे मदें आनी देवा मदें वेगळो आसार जालोच म्हणटा देवाचें उतर आयजाया 59 वर्स 1 and 2 पळया सर्वेस्पराचो हात तारण करूंक सकना म्हूण येत तितलो मोठवो न्ही ताचे कान आयकूंक सकनात म्हूण येत तितले बेरे न्ही बगार तुमच्या अपराधा वरवीं तुमचे मदें आमचे मदें आनी तुमच्या देवा मदें वेगळा सार जाला अपराधा वरवीं पातका वरवीं तुमचे मदें आनी तुमच्या देवा मदें वेगळा सार जाला तुमच्या पातकांनी ताचें तोंड लिपयलां देखून खंयची जायतीं पातकां जायची म्हण एक पाताक पुरो आमच्या पातकांनी ताचें तोंड लिपयलां आनी हे वरवीं तो तुमकां आयकूंक सकना देखून कितली बोब मारा तो तुमकां आयकना जाला आमच्या पातका वरवीं ताचें तोंड ताणें लिपयलां देखून आमी कितली बोब मारल्या रे तो आयकना